Earlier, he was also questioned in August. Well, let's go across to Neeta now for more details. Neeta, what are the details? And he's extremely elderly. Now, the National Investigation Agency has arrested Ranchi-based human rights activist Father Stan Swamy for questioning in the Bhima Koregaon violence case. Swamy, who's 83 years old, had in the past denied any involvement in the case. Earlier, he was also questioned in August. Well, let's go across to Neeta now for more details. Neeta, what are the details? And he's extremely elderly, and that's why he didn't want to travel earlier for questioning. Yes, Gargi, but now NIA is claiming that, his links were always ever known, that he was working in close in tandem with Maoists in Jharkhand area. He has been arrested by NIA in Ranchi only. He's 83 years old. He originally belongs to Kerala, but he has been working with tribals in Jharkhand area. The case pertains to Elgar Parishad only. NIA has already registered cases against many people in that case. The trial is still going on. The trial is yet to start. It's been more than 2 years now. But NIA claims, as far as this arrest is also concerned, they have got concrete evidence. He was arrested late last night after NIA went to his house. They were there for about 15-20 minutes and he was arrested. Now he has been taken into custody and he would be produced in the required court in Ranchi itself. Gargi? All right, Neeta, thanks so much for joining us with those details. सतमंता देवपाक स्वर्गानी पितमीच्या रुसनारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं समावलो आंकवार मरेताय जल्मलो 5 पिलाता काल ताणें कोस सोंसले ताका कुसाल जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मोदें देंवलो तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गात चडलो सोड पदवेदार देवापाचे उजव्याक बसला तुयतान जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून येतलो सतमानता पवित्रात्म्यांक कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकताल पातक्यांचे बोगसणे कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमच्या पासुर्गीच्या जें नांव पवित्र जावं तुझे रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणें पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजे टायसा स्ट्रमादे तू सदव आनी सदैवी तुजो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजे टायसा स्ट्रमादे तू सदव आनी सदैवी तुजो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजे टायसा स्ट्रमादे तू सदव आनी सदैवी तुजो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा गुताक आनी पवित्र आत्म्यांक सदाकाळ आमेन. प्रितीच्या नो काल तुमी टीव्हीचेर फादर स्तान स्वामी हाची खबर आयकल्या आसतली. NIA नॅशनल इन्व्हेस्टिगेशन एजन्सी हांणी कैदी केला. आपलें आख्खें जिवीत ह्या पाद्री भावान झारखंड ह्या राज्यान गरीब आदिवासी लोकां पासत जोडयलें.
सरकाराच्या आड कायद्यांचेर ताणें आपलो निशेध मारलो. आदिवासी लोकांचे होक राखून ताणें जायते उदारगत त्या वाठारांत हाडली. सरकारचे आड उलयता म्हूण ताचेर फोटीचो आरोप घालून तो एक टेररिस्ट ग्रुपाचे संबंदान आसा म्हूण तो एक टेररिस्ट म्हूण ताचेर घाराणें घालून ताका कैदी केला. ह्या तेरसान केरीत भाशेन ताचे पासत मागुया. ताका आनी दुसऱ्यांक जांचेर फोटीचे आरोप घालून कैदी करून बोणकोणींत घाल्यात. बेगीनूच ताका सुटका मेळूंक हे भाशेन न्हीद आनी शांती तांकां मेळूंक आयज ह्या तेरसाची मानावळ करतल्या सेंट पॉलिका समुदाय, मार्राटू समुदाय ह्या सगळ्या कुटुंबा पासत मागुया. सायबीन मायचे विणवणेन देवान तांचेर आशिर्वाद घालूंक आनी हे पिडेंतले तांकां राखूंक. पयलो गोट. बोडया गाब्रिएलान आंकवार मारयेक खबर दिली देवाचो पूत तिचे कुसपेन येतलो म्हूण आनी पवित्र आत्म्याचे कृपेन ती गोरबेस जाली. देवाचें उतर. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नमान तुका देवाचे चड अपुरबायेचे सर्वेस्पो तुजे सवय आसा. हें आयकून ती एकदम घाबरली आनी हें नमान कसलें जायत तें चिंतून पडली. पूण देवदूतान तिका म्हणलें, भिवू नाका मारये, तूं देवाचे आपुरबायेची आयक. तूं गोरबेस जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेजू हें नांव तूं ताका दवरतली. नियाळ. देवदूत मारयेक नमान करता. देव देण्यांनी बोल्लोले, देवाक मानवलोले मारयेक देव बाप एका देवदूता उदेशी आपली येवजण कळीत करता. मारिया घाबरता. कोण घाबरचो नासलो काय? घाबरप मनीसपणाच्या सोयंबानूच आसा. आयच्या ह्या काळार आमी घाबरोना काय? आयज आमच्या समाजांत आमी कोरोना व्हायरस पिडेक लागून घरांतली भायर सरूंक घाबरता. शेजाऱ्या कडेन उलोवंक घाबरता. गोरजेवंताच्या आदाराक पावूंक आमी घाबरता. असल्या वेळार मारयेची देख आमी घेवया आनी देवाचेर आमचो विस्वास दवरून जिवया. मागणें. बापा, जायते फावटी आमी आमच्या कोश्टांचेर आमचें ध्यान मोन लायलां आनी तुजेर विस्वास दवरूंक ना. पूण आतां मारयेक आमचो नमुनो कसो घेवन तिचे भाशेन तुजी खोशी करूंक आनी तुजेर विस्वास दवरूंक तुजी कृपा आमकां फावो कर म्हूण मागता. आमचे अप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पो जेटायसा उस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदावी तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पो जेटायसा उस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदावी तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पो जेटायसा उस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदावी तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पो जेटायसा उस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदावी तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये
आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजे टायसा स्त्रिया मध्ये तू सदो आणि सदैवी तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजे टायसा स्त्रिया मध्ये तू सदो आणि सदैवी तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजे टायसा स्त्रिया मध्ये तू सदो आणि सदैवी तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजे टायसा स्त्रिया मध्ये तू सदो आणि सदैवी तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजे टायसा स्त्रिया मध्ये तू सदो आणि सदैवी तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजे टायसा स्त्रिया मध्ये तू सदो आणि सदैवी तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक उताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. मोचे जेजूस बोगस आमकां निवारकाय परच्या उज्यांतली व स्वर्गात सगळ्या उत्पन्न असलेल्या भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो गोट आंकवाड मारिया गोरवेत आसतना एलिझाबेथ आपले मावशे भयणीक भेट करूंक गेली आणि तिचे थंय 3 म्हयने रावली. देवाचे उतर. आंकवाड मारिया गोरवेत आसली त्या दिसांनी मारिया उठली आणि दोंगरी वाठारांत जुदाच्या एका नगरान दोनवोदान गेली आणि जाकारेसाच्या घोडान भितर सरून तिने एलिझाबेथीक नमान केलें. नियाळ मारिया न्हूच फकत मागण्याची ओस्तोरी पूण प्रिती सेवेची ओस्तोरी आसली. ती दुसऱ्यांची गरज वळखून घेता आनी फावो तो आदार दिता. आपूण देवाची आवय जावची आसा म्हूण व्हडपण दाखयना. न्हय म्हूण आपल्या भलायकेचे चिंतून घरा बसना पूण एलिझाबेथ आपले मावशी भयणीचे चिंता आनी तिच्या आदाराक वेता. आयज आमी कितें करता काय जेन्ना आमकां गमून येता की एका घरांत कोण कोवीड पॉझिटीव मेवला म्हूण ताचे फामिली सवें सगळीं नातीं आमी तोडटाव. तांकां घडयेक आमच्यान जेवण वा वखदां हाडून दिवंक जातालीं पूण आमचे भलायकीचे चिंतून आमी आमच्या घरांतूच बसून रावल्यांत. दुसऱ्यांच्या गोरजांक पावूंक विसरल्या. मागणें सोम्या आमच्या व्हडल्या वस्तूंनी न्हय पूण धाकट्या कोरण्या उदेशी आमचो हुस्को गरजेवंताक दाखोवंक जातालो. आमच्यान हे पिडेक सांपडलोल्या आमच्या भावा भयण्यांची सेवा करूंक जाय नासली जायत पूण फोनार तांची खबर घेवंक आनी तांकां धीर दिवंक जातालो. हें आमी करूंक ना पूण आयज मारयेची देख घेवन आमी जाता ते भाशेन आमच्या गरजेवंतांक पावोवंक तुजो आदार मागता. आमच्या अप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राय जमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजे टायसा स्त्रिया मध्ये तू सदो आणि सदैवी तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजे टायसा स्त्रिया मध्ये तू सदो आणि सदैवी तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर
आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सर्वेस पोजेट आयसा ओस्ट्रिया मध्ये दिसोदो आणि सदवी तुझा पूज जेजू. भागीवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कोर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सर्वेस पोजेट आयसा ओस्ट्रिया मध्ये दिसोदो आणि सदवी तुझा पूज जेजू. भागीवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कोर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सर्वेस पोजेट आयसा ओस्ट्रिया मध्ये दिसोदो आणि सदवी तुझा पूज जेजू. भागीवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कोर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सर्वेस पोजेट आयसा ओस्ट्रिया मध्ये दिसोदो आणि सदवी तुझा पूज जेजू. भागीवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कोर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सर्वेस पोजेट आयसा ओस्ट्रिया मध्ये दिसोदो आणि सदवी तुझा पूज जेजू. भागीवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कोर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सर्वेस पोजेट आयसा ओस्ट्रिया मध्ये दिसोदो आणि सदवी तुझा पूज जेजू. भागीवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कोर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सर्वेस पोजेट आयसा ओस्ट्रिया मध्ये दिसोदो आणि सदवी तुझा पूज जेजू. भागीवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कोर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सर्वेस पोजेट आयसा ओस्ट्रिया मध्ये दिसोदो आणि सदवी तुझा पूज जेजू. भागीवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कोर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बाप उदाक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदा सदाकाळ आमेन. ओ म्हज्या जेजूस भोगोस आमची पातकां निवाड आमकां कोणातल्या उज्यांतली पोरगोतली कश्ट जाल्यांक ओतम्यांक स्वर्गार व्हर ओदी करून चड गरज आसलोल्यांक. तिसरो गोट आंवकार मारिया बालका जेजूक बेल्या शारांत गोरवाच्या गोट्यान मोनजाती मोदें पोसूत जाली. देवाचें उतर आंवकार मारयेन आपल्या मालगोड्या पुताक जोल्म दिलो आनी तांकां कानावळीन स्वात नासली देखून फाल्यांनी गुटलावन ताका खावणेन आड घालो. नियाळ मारिया आनी जुसे एका खानावळींत थावन दुसरे खानावळींत जागो सोदपाक भोंवतात. आनी शेकी आपल्या मालगोड्या पुताक एका गोट्यान जोल्माक हाडटा. एके भाशेन समाजांत तांकां जागो नासो दिसता. समाजाचे देगेक उडयलोल्या मनशा भाशेन तांची गोत जाली. आयज कितलीं आमची भावां भयणां करोना व्हायरस पिडेंतली बरी जावन आमचे मोदें परत आयल्यांत, पूण तांकां आमी समाजाचे देगेक उडयता. ती एके वाटेन आयल्यार आमी दुसरे वाटेन वळोन वेता. कित्याक म्हूण आमी तांकां भायर हाडटा. ही मनशां एके भाशेन झूज जिखून आयल्यांत आनी आमी तांचे मुखार आनीक एक झूज दवरता. हें कांय आमचें मनीसपण? मागणें सोम्या खाणावळीन जागो नासलो देखून देवाचो पूत जावन लेगून तूं एका गोरवा गोठ्यांत जोल्माक आयलोय. संवसाराचे देगेक आसलोल्यांचें दूख तूं वळखताय. आमकांय हें दूख वळखून घेवंक आनी आमच्या भावा भयणांक मोगान वेंगोवंक तुजी घोटाय आमकां फावो कर. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस तुजे टायम्सा ओस्ट्रिया मध्ये दिसोदो आनी सदावी तुजो पूज जेजू. भागीवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर.
आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुलले सर्वेस पो तुझ्या टायन्सा उस्तुर्या मादे तू सदव आणि सदवी तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुलले सर्वेस पो तुझ्या टायन्सा उस्तुर्या मादे तू सदव आणि सदवी तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुलले सर्वेस पो तुझ्या टायन्सा उस्तुर्या मादे तू सदव आणि सदवी तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुलले सर्वेस पो तुझ्या टायन्सा उस्तुर्या मादे तू सदव आणि सदवी तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुलले सर्वेस पो तुझ्या टायन्सा उस्तुर्या मादे तू सदव आणि सदवी तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुलले सर्वेस पो तुझ्या टायन्सा उस्तुर्या मादे तू सदव आणि सदवी तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुलले सर्वेस पो तुझ्या टायन्सा उस्तुर्या मादे तू सदव आणि सदवी तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुलले सर्वेस पो तुझ्या टायन्सा उस्तुर्या मादे तू सदव आणि सदवी तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुलले सर्वेस पो तुझ्या टायन्सा उस्तुर्या मादे तू सदव आणि सदवी तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बाप उताक आणि पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. हे म्हजे जेजूस भोगोस आमची पातकां निवाड आमकां हे कोणातल्या उच्यांतली पुरगुतलेल्या कश्टलेल्या आत्म्यांक स्वर्गार व्हर अदीक करून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो गोट आमकां मारयेन बालकाक जेजूक व्हेलो आनी भेटयलो देव तेंपलान आनी दिलो ताका सांज सुम्याच्या हातान. आमचे अप्पा सुर्गीच्या देवाचें उतर मोइसेसाच्या शास्त्रा प्रमाणे तिची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना देवाक भेटोवचे खातीर ताका जेरुजाल्याक व्हेलो. तर जण एकलो मालगडो भुरगो देवाक भेटोवन दिवचो अशें सुमतीन बरयलेलें आसा तें पाळूंक जाय आसलें. नियाळ मोइसेसाच्या शास्त्राचे कायदे पाळचे खातीर मारिया आनी जुसे निकतो जल्मलोल्या बाळकाक देव मंदिरान भेटयता. मारिया कायद्याक मान दिता, समोर ती पाळटा. आयच्या आमच्या समाजांत आमचे धर्मीक फुडारी तशेंच आमचे राजकीय फुडारी दोतोर नर्सी आदी आमकां आमचो जीव राखून कांय कायदे दितात. तांतले कितले म्हूण कायदे आमी पाळटात. आमी सोशल डिस्टन्सींग करता काय, आमी मास्क घालता, आमी कायदे पाळिना जावन न्हूच आमचो पूण आमचे भोंवतणी आसलोल्यांचो जीव रिस्कार घालता म्हूण आमी जाणोत काय. मागणे सोम्या आमच्या फुडाऱ्यांक बरे कायदे करूंक तुज्या पवित्र आत्म्याचो आदार तांकां दी आनी आमकां मारये भाशेन कायदे पाळूंक आमचोच न्हय पूण हेरांचोय जीव राखूंक आमकां तुजे असले निर्मळ कालीस फावो कर. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता
तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळयेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोज तुझ्या टायसा उस्तुऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदवी तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोज तुझ्या टायसा उस्तुऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदवी तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोज तुझ्या टायसा उस्तुऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदवी तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोज तुझ्या टायसा उस्तुऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदवी तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोज तुझ्या टायसा उस्तुऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदवी तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोज तुझ्या टायसा उस्तुऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदवी तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोज तुझ्या टायसा उस्तुऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदवी तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोज तुझ्या टायसा उस्तुऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदवी तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोज तुझ्या टायसा उस्तुऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदवी तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोज तुझ्या टायसा उस्तुऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदवी तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बाप्पा उताक आणि पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. हे म्हजे जेजूस भोगोस आमची पातकां निवाड आमकां एमकोनांतल्या उज्यांतली उडगतरी कश्टांतल्या आत्म्यांक स्वर्गार व्हर अदीक करून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो गोट परबेच्या दिसा सांडल्या उपरांत 3 दिसांनी बालक जेजू देव तेंपलान मेळ्ळो. देवाचें उतर आनी जेजून तांकां म्हणलें, तुमी कित्याक म्हूण म्हाका सोदताल्यात? तर म्हज्या बापायच्या घरांत हांवें आसूंक जाय म्हूण तुमी नकळत आसल्यात. पूण तो उलयलो तें तांकां समजलें ना. नियाळ जेजूची उतरां आयकूंक आनी समजूंक आमकां जायते पावटी अवघड जाता आनी हाकाच लागून आमच्या मोतीन दुबाव रिगतात. कितें जातोलें काय? कित्याक लागून अशें घडलें काय? कितें म्हूण देव करूंक सोदता? असली चिंतनां आमच्या मनान जायते पावट येतात. ह्या दिसांनी ही चिंतनां ओदीक आनी ओदीक आमकां सोतायतात. आमकां खबर ना फाल्यां कितें जातोलें वा कितें जावचें ना तें. देवाची येवजण समजूंक आमकां अवघड जाता. पूण तरी आसतना मारये भाशेन आमी आमचो बावाट घोट करूंक गरज. मागणें बापा, जायते पावट आमच्या मनान दुबाव येता, पूण मारये भाशेन तुजेर विस्वास दवरूंक आनी तुजेरूच पातयेवन आमी जिवंक सोदताव. हें करूंक तुजो आदार आनी बळ आमकां फावो कर. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिताव.
तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पो तुझे टायसा ओस्ट्रेलिया मध्ये सदो आणि सदावी तुझा पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पो तुझे टायसा ओस्ट्रेलिया मध्ये सदो आणि सदावी तुझा पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पो तुझे टायसा ओस्ट्रेलिया मध्ये सदो आणि सदावी तुझा पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पो तुझे टायसा ओस्ट्रेलिया मध्ये सदो आणि सदावी तुझा पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पो तुझे टायसा ओस्ट्रेलिया मध्ये सदो आणि सदावी तुझा पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पो तुझे टायसा ओस्ट्रेलिया मध्ये सदो आणि सदावी तुझा पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पो तुझे टायसा ओस्ट्रेलिया मध्ये सदो आणि सदावी तुझा पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पो तुझे टायसा ओस्ट्रेलिया मध्ये सदो आणि सदावी तुझा पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पो तुझे टायसा ओस्ट्रेलिया मध्ये सदो आणि सदावी तुझा पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पो तुझे टायसा ओस्ट्रेलिया मध्ये सदो आणि सदावी तुझा पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा उताक आणि पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. हे म्हजे जेजूस भोगोस आमची पातकां निवाड आमकां कोणातल्या उज्यांतली पुरगुतली गोश्टतल्या आत्म्यान स्वर्गार बोर ओदी करून सोड गरज आसलोल्यान. नमान रणे काकुदीचे माये तुजगे आमचे जिवीत अमृत आनी बरोसो आमी पोदेशी विशीं बालकां तुकोलो मारता. हे दुगाच्या कोणान हासकार सुस्कार सोडून रुदन करून मागीर तुका प्रार्थना. आमचे दोळ रातीनी तुजी काकुतीची नदर घाल तूं कोणवाले आनी मोगा धुलो भांकार मरे. हे परिसप्रांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवन देवाचे माये आमचे खातीर माग जेजून बसयलां ते आमकां फावो जावच्या. बोपो इजायेचे राणे आमचे पासूत माग क्रिस्ताचे बासावणे आमकां फावो जावच्या. पाप साहेबाच्या तेंसांक आमचे अप्पा सुर्गीच्या जे नांव पवित्र जावं. तुझे रायज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पो तुझे टायसा ओस्ट्रेलिया मध्ये सदो आणि सदावी तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा उताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. शेवटाचे मागणे. देवा आमच्या मोगाल बापा आयज जेन्ना कोरोना व्हायरस हो मारिकार रोग उप्रासला मारयेक एक नमुनो कसो आमी आमचे मुखार दवरता आनी आमच्या गोराब्यान तिचेच भाशेन तुजे रूच पातयेवन जिवंक आनी गोडटा ते परी एकामेकाच्या आदाराक पावूंक
आमचो आनी एकामेकाचो जीव राखूंक प्रयत्न करतल्यांक म्हूण भास दिता. सगल्यांक आमकां राख आनी सांबाळ हें आमी मागता सायबीण मांयचे विनवणेन जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन.
सर्वेस्परा मुखारिया takatin wasuya Totir koro amche taro takavakanuya Sorvesvora mukariya takatin wasuya Totir koro amche taro takavakanuya Anki brito so gloso so tacha tatasa Utus porput kolkodare tanes koronara Sorvesvora mukhariya takatin vasuya Totir koro amche taro takavakanuya Sorvesvora mukhariya takatin vasuya Totir koro amche taro takavakanuya बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सगळे आसूं तुमची सवय आसूं मुगळ बाबंडू देवाची खुशी आमच्या जिवितान जावन आसा एक मुख्य भाग आनी आमी जाणा चडशे फावटी मनीस कशे आमी आमची खुशी करता आनी जेन्ना आमची खुशी करूंक आमकां मेळना तेन्ना आमी दुखी जाता पूण आयज देव आमचे मुखार जेजू आमचे मुखार आपली आवयचो एक नमुनो आवयचो आयज आमकां उगडास करता जे भाशेन मारयेन म्हाका बाबूंडो देवाची खुशी केली कशे भाशेन सगळे वेळार तिचे तिणें देवाच्या उतराक ओय मोडलें आनी उतर देवाचें उतर ओय मोडलें पूण आपल्या जिवितान पाळलें तर आयज हीच कृपा आमकां मागुया जेन्ना आमच्या जिवितान कोश्ट आडकोळ येतात आनी देवाची अजुणी समजूंक वो कितें घडटा तें आमकां समजूंक आमकां आमच्यान जायना कित्याक अशें म्हज्या जिवितान घडटा हें म्हज्या मोतीन आटापोवंक जायना तसल्या वेळार देव कोता तेच वाटेन आमी चलूंक देवाची खोशी करूंक आनी दिसपट्टी देवाच्या उतराचेर पातून जिवीत आमची फुडें वचूंक आमकां आमी सांताची कृपा मागुया आनी मिसान पावती बरी वंटकींचे खातीर आमच्या पातकांची दूख दवरया जे वेळार देवाची खुशी करूंक ताचें उतर पाळूंक म्हाका जायत्यो संदी मेळटाल्यो जावं म्हज्या खासगी जिवितांत म्हज्या कुटुंबांत पूण तशें हांवें करूंक ना देवा लागीं बोगसणे मागुया आनी देवाचे बोगसण ताकून सुगली म्हणया हांव पातकी सर्व वेदांत देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडूंक हांवें जायतीं पातकां केल्यांत वो म्हजो अपराध वो म्हजो अपराध वो म्हजो बोवड अपराध ह्या सौभाग्य सदांच सांगवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर्वदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासणच्या जिविताक पावूं आमेन सुमिये काकूत कर सोमिया काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सुमिये काकूत कर सोमिया काकूत कर हे मीस हांव भेटयता फ्रांसिस्को झेवियर मास्कारेनस हे आमचे बाबाचे आत्मे बासत देवान ताका सासणेचें सुख फाव करून ताचे बासत मागुया तशेंच जी आयज आपलो वाडदीस समारंभ जाता आपल्या लग्नाचो दीस तांचेरूय देवान आशिर्वाद घालचो आमचो भाव ग्रेग एस्तिबेरो आपलो लग्नाचो दीस समारंभ
आनी ताचो वाडदीस ताचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालून ताचे पासून मागुया. तुमकां खबर आसा मुखार बाबरिणो फादर स्टॅन स्वामी हो 3 वर्सांचो पाद्री, जेजुईत पाद्री, ताका बोणकुणीत घेतला सरकारान. तो टेररिस्ट म्हूण जायतो सुमार 50 वर्सां आसा ताणें आपली जिविताची गरीब लोकां पासत, झारखंड आदिवासी लोकां पासत झुरयली. जेन्ना सरकाराचेर आड कितें उलयलें तेन्ना सरकारान ताका ताजेर घारणें घालून ताका टेररिस्ट म्हूण बंद केला. तर मागुया ह्या पाद्रीक जाणें आपलें आख्खें जिवीत गरिबा पासत दिलें ताका बेगीनूच सोडूंक आनी ताका नीत फावो जावंक, तशेंच ताचे बरोबर दुसरेय बी बणकुणीत आसा ताकाय बी, आनी ह्या सरकाराचे दोळे उगडूंक देवान हे भाशेन बरी नीत ह्या सरकाराक दाखोवंक तांचे पासत मागुया. प्रार्थुया. चड पवित्रतारा आनी सासणेच्या देवा, तूं अगोणीत मोवाडेचो बाप, तुजे लागीं मागतल्यांक ताका फावो जाल्ले परस चड आनी ताणें आशिल्ले परस चड तूं दिताय. ताची तुजे काकुतीन सर्व आमची पातकां बोगूस आनी जी आमी मागूंक फुडें सरणाव तें तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो कोरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजभर चलयता सासणेच्या सासणांक. आमेन. भाग्योन पावलोन गालेशकारांक बरयलेले चिटीवेलें वाचप. बाबा भयणीनो, जेजू क्रिस्ताचेर बाबाट दवरून बासयलोलें देणें बाबाट आसलोल्यांक दिवचे खातीर सगळो संवसार पातकाचे पोदवे काल आसा अशें पवित्र पुस्तक सांगता. पूण बाबाट येवचे आदीं आमी बाबाट उक्तो जायसर समुतीचे राखणे खाल कोयदी आसल्या. म्हणटोच क्रिस्त येसर आनी बाबाटा उदेशी आमी प्रमाणीक जोडीसर समूत आमचो बाल शिक्षक जाली. पूण आतां बाबाट आयल्या उपरांत बाल शिक्षका खाल आमी नाव, कित्याक क्रिस्ता जेजूचेर बाबाट दवरून तुमी सगळीं देवाची भुरगीं क्रिस्ताच्या एकठारान पविस्नान घेतला. कितल्यानी तुमी क्रिस्ताचो रुपकार घेतला. जुदेव आनीक ना, ग्रीक ना, गुलाम ना, स्वतंत्राय जोडलोलो ना, दादलो ना, बायल ना, तर क्रिस्ता जेजूच्या एकठारान तुमी सगळीं एक. आनी जर तुमी क्रिस्ताची तर आब्रामाची संसद तुमी आनी बासावणे पोरमोणे दायजी. देवाचें उतर हें देवाचे वडकर. आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कोराराचो उगडास आसा. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कोराराचो उगडास आसा. ताका तुमी गितां गायात. किनोऱ्यांचेर ताची स्तुती करात. ताच्या ओसऱ्यांची सगळे कडेन किर्ती गायात. ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भोगात. सर्वेस्पराक सोदतात ती काळजां संतोश भरीत जावं. जबाब. सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कोराराचो उगडास आसा. सर्वेस्पराचेर आनी ताचे पदवेचेर तुमचें मन दवरात. दीस रात ताचें मुखामोल सोदीत रावात. ताणें केल्ल्या ओस्तोऱ्या विजमितांचो ताच्या तोंडांतल्यान
तोंडांतल्या निवाड्यांचो उगडास दवरात. जाबाक सर्वेस्वराक सदांकाल आपल्या कोडाराचो उगडास आसा. ताच्या चाकरा आब्रामाच्या पुता धुवानो ताणें विचून काडलोल्या जाकोबाच्या भुरग्यानो तोच सर्वेस्पोर आमचो देव. शेकान शेक प्रितुमेचेर ताची पदवी चलता. जाबाक सर्वेस्पोराक सदांकाल आपल्या कोडाराचो उगडास आसा. उद्गास उबी रावया. Solvesporak, soy. Solvesporak, soy. देवाचें उतर आयकतात आनी पाळटात ती सगळीं सुभागी. Solvesporak, soy. Solvesporak, soy. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू लोकांचे उर्बेचे लागीं उलयतातूच आसतना लोकांच्या जोम्यांतल्या कोण एकले बायलेन व्हडल्या ताड्यान ताका म्हणलें, तुका सांबाळलो तो कुसवो आनी तुका दूद दिलें तें अर्दें बागी. पूण ताणें म्हणलें, देवाचें उतर आयकतात आनी सांबाळटात ती अदीक बागी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्त. मोगळ बाबूनो एक फेमस इंजिनियर ताका पॅरलायज जाली आनी इतलो ताचें नांव इतलो फेमस तो की ताका एक कॉन्ट्रॅक्ट दिलोलो सस्पेन्शन ब्रीज बांदपाक. आतां पॅरलायज जावन तो घरा आसलो पूण ताचे कंपनी ताका सांगता घरास्तावन तूं एक ब्लू प्रिंट तयार कर आनी तुजे ब्लू प्रिंटा प्रमाणे आमी हे ब्रीज बांदतले. हांव आनी भाशेन मुखार बाब निडो तो एक ब्लू प्रिंट तयार करता. आनी जायत्या वर्सांनी जेन्ना ही ब्रीज तयार जाता सस्पेन्शन ब्रीज तेन्ना ताका व्हरतात ती पळोवपाक आनीक इनॉग्रेट करपाक. आनी हे ब्रिजीक पळोवन मुखार बाब निडो तो खुशाल जाता आनी म्हणटा एक्झॅक्टली एकॉर्डींग टू माय प्लॅन. तुमी सारकी प्लॅना प्रमाणे म्हज्या प्लॅना प्रमाणे ही ब्रीज बांदल्या. मुगळ बाब निडो देवाकूय बी देव एक प्लॅन काडटा आमच्या जिवितांत आनी आमचें आख्खें जिवीत जावन आसा मुगळ बाबी ताच्या प्लॅना प्रमाणे. जायते फावटी आमी जाणां जेन्ना आमचे जिवितांत वयर सकयल जाता तेन्ना आमकां दिसता की कित्याक हें म्हजें भशेन जालें आनी देवाची खुशीक पाळूंक देवाची खुशी करूंक जायते फावटी आगोड जाता. तर आयज ही आमी काणी आयकतना देवाची मांडणी आमच्या जिवितांत आमी मानून घेता काय भोव करून ह्या दुयेंसांत आमी जेन्ना इतले कोर्स आमी सोंसता आमी केन्ना म्हणटा आमकां जावं देवाची कोणी देवाची खुशी असले आमचे दुयेंस येवन असले आमचे दीस येवन. आनी आयज जेजू मुगळ बाब निडो हे आपली आवयची आमकां आमचे मुखार देख दवरता. जेन्ना जेजू जायत्यो मिलाग्री करतालो तेन्ना ते लोक ताका कोणेच वाकाणटात आनी एकली आवय म्हणटा सायबा तुजी आवय बागी तुजो असलो पूत तिका मेळून. आनी जेजू कितें करता जेजू मातशें फुडें वता आनी म्हणटा म्हजी आवय बरी आसा पूण जी कोण म्हजें उतर पाळटात आनी सांबाळटात ती अदीक सुभागी. म्हणजे जी कोण देवाचें उतर पाळटात आनी देवाची खुशी करतात ती अदीक सुभागी. मुगल बाबून आमकां सगळ्यांक म्हाका पासून सोंपें हांगासर तुमकां सांगपाक देवाची खुशी म्हूण. पूण खऱ्याच जिवितांत आसा न्हू इट इज डिफिकल्ट देवाची खुशी करपाक. कित्याक जाणां दर घडयेक आमी आमची खुशी करता. तर आयज खेरीत भाशेन आमी मागुया देवाचें उतर आयकूंक. जेजू म्हणटा आयज
देवाची उतर आयकतात आनी सांबाळटात ती ओदीक भागी आनी हें गरजेचें आसलें. देवाचें उतर आयकल्यारूच पुरो ना, पूण दिसपट्टी सांबाळूंक जाय, दिसपट्टी पाळूंक जाय, तेन्नाच आमी देवाची कुशी करतले. तर असलेंच देणें आमकां अजून एकल्याक दी म्हूण आनी मारयेची मजत आमकां मागूंक, तेजे भाशेन सगळ्या वेळार देवाची कुशी आमी करूंक देवाची मजत आमकां हे मिसात मागुया. देवा उतर आमी घेतला, ताका आमी जबाब दिला. जबाब सांगी जिविताचो मोगान केले बेटवणेचो. बाबा तुझे उतर मागता, मोगान तुका जिवीत वमता. बाबा तुझे उतर मागता, मोगान तुका जिवीत वमता. म्हजे भावमध्ये आमचें बलिदान सर्व पवित्र देवा बापाक मानता तसलें सांगून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा तुवें स्थापून आमकां भेटूंक फॉर्मलें तें बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे. तुजे सेवेक ही सर्वणीची पवित्र रीत समोर उबून आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तिचे वरवीं आमकां अदीक अदीक पवित्र कर. हे आमी मागता तुजे पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पूर तुमचे सभे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बरुया. आमी ती सर्वेस्परांत हांवें बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वयवशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पवित्रा आनी सासूचे देवा, सर्व काडी आनी सर्व ताई आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मुशाक लुसलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं दोयेन ताका सोडली. त्या दिवशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दरबार तुजी तो महिमा वाखणटात. तांचे संगती आमचे ताळे मेळून आनंदान तुजी स्तुती आमी परगट्टा. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणाचे जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन खोस मरण सुसूंक वयच्या दी तेणें उडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पिची. देश पोरीन जेवण जातोच ताणें काल्स कितली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी तें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवे आनी सासीक कोरडाचें हें रगत पातकांचे बोक्षणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस म्हज्या पासत हें बारवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. आमी दुसरा जबाब दिवन बाबाचो गुड परगटुया. सुम्या जेजू हो उंडो आमी घालता आनी एका जितलें पियेता तितले पावटी तुवें वैभवान येसूर आमी तुजें मरण परगटा.
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्ती उपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरमणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान दोगो शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा की तुमचे विस्तारले तुजे पवित्र सभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागन बापा, फिलीप नेरी आमचे गौरी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवास दर म्हणल्यार ते आमचे बाबा बनीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोजी मेळण्या समेस्तांक तुजें पोसवडीत मुखार मोड पडूंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची आमी सान वांटो घेता तांची सगळ्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें पळय मरे देवाचे माये संगती तिचे पती भाग्यन जुसे भाग्यन धर्मता आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी उमेमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू तांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पवित्र बापा सर बंधून आनी वैभव तुका सासणेच्या सासनांक आमेन. आमचे बापा म्हणटा आमी म्हणटा बापा तुजी खुशी जे भशेन स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आनी ही खोशी देवाचें उतर आमी पाळटा तेन्ना करतात. तर देवाचें उतर आमी पाळूंक आनी भाशेन दिसपट्टी तें जिवूंक आनी सगळी आमची मागणी बापाचेच खुशेचेर आमी पातयेवंक देवाची मजत आमकां आमचे बापा म्हणटना मागुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यांक पडूंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्पर आसो वाटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सोबसके आमकां निसर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबंडरान जेजू क्रिस्ताच्या शणेक आमी बोरभाशेन उतरेकता. तर आमकां तुज्या काकलुतीन सर पातकांनी सुटय आनी सर वखदांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळतीचे दीस घाल आनी तुजी कशें प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकपणान सांबाळ. जो जियेत आनी राजपूत चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. शिमाची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शेली संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडून रोखता हांव शेंग वेता ती म्हजी जोडटी आनी कास्ताणे आसांक पूण तुजी काकुतीर म्हजी येतम्या तशेंच कुडीक भलायकी नको दिवं. हो जण आसा जिवू जेजू सगळ्या वेळार आपल्या बापाची खोशी ताणें केली. ताच्या जेवणां तुमी सगळीं हांगा सोटल्यान ती सुभागी. सुमिया ते म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे कास्तारान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सोगता परस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजे भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत घे म्हूण हांव मागता. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोडशिल्लो कोडसरूंक कदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें. दयाल देवा सगळे रचनेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या
वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचे मागणे दोळेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर. ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवनी पिडेक सांपडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती गोटाय दी. सरपूस करतल्या वयसांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनांत घाल. पोरचे खातीर फावो तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता. हे मागणें आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. उबी रावया. प्रार्थया. सर्वपवित्र देवा आमचे मोगळ बापा, आमी घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमची काळजां दादोसकायेन बरो आनी आमच्या क्रिस्ती जिवीत गोड आनी फळादीक जावं. आमचें जेवण खाण कशें जीवन जेजूक घेवन जेजू सारकें आमी जावंक पावूं असले रुपांतर ह्या बलिदानाचो फोड जावन दी म्हूण मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. आतां पावस पडटा म्हणल्यार कुमन्या आमी हे वाटेन दितले हांव. तर हे वाटेन हांव रावतलो आनी तुमी ते वाटल्यान भायर सरचे. Jesus daquel ami fate tacha jivan me jivi. Jesus daquel ami fate tacha jivan me jivi. Daquela ya mocha papan Isabata Mahi Mogan Holding full moon Gocha monan Fate beta goche mapa Jesu dakwe Ami fate Taja jivan ami jivi Jesu dakwe Ami fate Taja jivan ami jivi. Bavat na tuy bavat wata Viswas na tuy viswas peta Shele kalis mogan zolta Dukan